सांगे नगरपालिकेच्या गेस्ट हाऊसाचे काम पुराय जावपाच्या मार्गार आसा. लोकांक बेगीनूच ह्या सुविधेचो लाव मेळपाक मेळटलो. गोंयकारां खातीर तशेंच गोंया भायल्या लोकां खातीर हांगा रावपाक मेळटले. ह्या गेस्ट हाऊसांतल्यान सुमार 20 लाख रोख वर्सुकी महसूल उत्पन्न जातलो. बांदपा खातीर भांगरा महोत्सवी फंडांतल्यान अर्थीक मजत मेळोवन हें गेस्ट हाऊस बांदलां. दिगंबर कामत मुख्यमंत्री आसतना हे कामाक अर्थीक मजत दिल्ली अशें सांगून सांगेच्या नगराध्यक्षान ताचे उपकार केले. तशेंच सांगेच्या आदले आमदार सुभाष फळदेसाय आनी आमदार प्रसाद गांवकार हांकां तांणी धन्यवाद दिता अशें नगराध्यक्ष रुमाल फेर्नांडीस हांणी म्हळें. आनी धावी कौन्सिलरीन म्हाका भरपूर सपोर्ट केल्ले. ह्या खातीरूच हे सगळे डेवलॉपमेंट फुडें वचपाक लागले. आनी कितले वर्सां जालें हें गेस्ट हाऊसाक काम आडकोन उरलें तेंय आतां चालीक लावपाचें पूर्ण जावपाचें 99% काम जाल्लें आसा. फकत 1% काम उरलां, त्या प्रमाण 26 आमी करपाचे भरपूर प्रयत्न करतात. आनी हे प्रयत्न केल्ल्या खातीर जाल्यार त्या लोकांक सुविधा मेळटली. आनी आमची गांवची जे लोक भायल्यान सान हिंगा रावपाक येतले तेमकां हिंगा गेस्ट हाऊस नासले. आनी आमच्याय जे घरांत घर ल्हान जाल्ल्यार दुसरी गांवचे लोक येत तेन्ना त्या घरांत रावपाक मेळना जाल्यार हें तेमकां गेस्ट हाऊस एवेलेबल आसतले. आनी आमी जात तितले वावुरतात हें गेस्ट हाऊस करपाक, कारण हें गेस्ट हाऊस जाल्यारूच आमच्या लोकांकूय बेनिफीट मेळटले, भायल्या लोकांक बेनिफीट मेळटले. जे लोक चड करून धरणग्रस्त धरणाचे पयले जून जुलयांत लोक येतात, भायले लोक तेमकां रावपाक हिंगा सुविधा ना. हेय सुविधा हे गेस्ट हाऊसांतल्यान कमी जाता, कारण माजी मुख्यमंत्री दिगंबर कामत आनी सिल्वर जुबली निमित्यान 1 कोटी आमकां दिल्लो. त्या 1 कोटीचे आमी आदी पासून म्युन्सिपाल्टी वर्साक 15-20 लाख तरी इन्कम जातले. त्या खातीर हांव माजी मुख्यमंत्री दिगंबर कामत हाजे भयंकर आभार मानता. त्याच बरोबर मागीचे माजी आमदार सुभाष फळदेसाय, आतांचे आमदार प्रसाद गांवकार आनी तेंकां धुगळपाचें काम करून अशें करून करून आतां सरकारान हें जात तितलें बेगीन करूंक सांग आमकां. आनी आतां सरकारान सांगलां की आमकां माजी मुख्यमंत्री सांगिल्लें की आपणें अशें प्रयोजन केलां की जर 1 कोटी लाख दिलो आनी तें जर काम उरता जाल्यार तेका आमी आनीक पयशे दिवपाचें प्रयोजन आसा. हेंच आमी आमच्या सरकाराक दोळे मुखार हाडून दिलां. त्या खातीर आमकां हांगा जवळ जवळ आनी 1 कोटीची गरज आसा. ती आमकां आतांचे मुख्यमंत्री बाबू प्रमोद सावंत हे बरें काम करतात ही दिश्टी पडटकीर त्या उच्चारणांत ते येतले. तांकां कळटलें की हाजे पासून जर मुन्सिपाल्टी इन्कम मेळटा जाल्यार ते अवश्य दितले. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावड्डेकार, मडगांव.